म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, पावस येयले दीस वयमू, पावस येयले दीस वयमू. जायत्या जाणांक आमकां घरा रावया म्हणून भोगता, वय की न्ही. जायत्या जाणांक आमकां एक बरी कांबळ घेवन कोट्टू घालून न्हिदया म्हणून भोगता वयमू. पूण पावस येनातलो तर, पावस येनातलो तर कितें जाता? खंय वारें वाळटा, खंय सावळी आसा, खंय थंडाय आसा म्हणून आमी सोदूंक वता न्ही गे. आनी जर तर पावस फाटीं पडलो, आमी हर एकले म्हणटा ह्या वर्सा कित्याक पावस येवना, ह्या वर्सा कित्याक सुकी दाड, ह्या वर्सा कित्याक आनीक आमकां गरमी, अशें आमी देवाक दुरसाता न्ही गे. असले ती एक परिस्थिती उपजाली. सारके येवच्या वेळार पावस येवंक नातलो. बांयो सुकल्ल्यो, न्हंयतल्यो झरी सुकल्ल्यो, आनी पिवंक उदक सयत नातलें. उदका खातीर देव लोक येणे तेणे धांवतालो. आनी त्या वेळार सकट देवाक उलो मारतले. पावसा खातीर मागण्या जमत इगर्जेनी वाड्यांनी चलतली. तशें सबार काळ पावस येनातल्याक एक फावटी एका पिरगस विगारान लोकांक सांगलें खंय येवच्या आयतार आमी सगळ्यांनी सांगाता मेळोन बरो पावस, जाय तितलो पावस देवान धाडिजे म्हणून सगळ्यांनी सांगाता मेळोन मागोवंक आसा. देखून तुमी सगळ्यांनी कुटुंबांत कितले जण जाता तितल्या जणांनी येवच्या आयतारा मिसाक येजय. आनी मिसा उपरांत पावसा खातीर विशेष मागणी आसतले, त्या मागण्यान तुमी सगळ्यांनी भाग घेजय म्हणून हप्त्या पयलेंच विगारान लोकांक सांगलें. तशें म्हणटा लोक आयकून गेलो. दुसरो आयतार येताना सक्कळ सदांचे बरी मिसाक बेसताना सगळ्यांक उडास आसा. ओ आज मिसा उपरांत एक वर मागणी आसा, प्रत्येक तरान पावसा खातीर मागोवंक आसा म्हणून एकामेका उडास काण सरारा भायर सरतना थोडी आवय आपल्या भुरग्यांक आनी थोडे तरणाटे झटपट करून चलोवन येताना एक आवय आपल्या भुरग्याक चरक्याक आनी घेवन भायर आयली. या रे पुता वेळ जालो रे पुता मिसाक, वेगी वेगी या म्हणटाना दोगांय सरारा भायर येताना सट्ट करून भुरगो म्हणालो, माय मम्मी एक मिनीट हांव आत्तां येता म्हणालो. कित्याक रे, खंय येताय रे, या रे वेळ जालो रे म्हणटाना धाकटो भुरगो म्हणालो, मम्मी हांव वचोन सत्री हाडून येता म्हणालो. अरे सत्री हाडून येताय, पावस ना, गरमी सडल्या, सगळ्यान इतल्यांनी उदक सुकलां, तुका खाल्याक रे सत्री, ये रे सत्री नाका रे म्हणटाना धाकटो भुरगो म्हणालो खंय, मम्मी आज पाद्रेबान कितें म्हणा, पाद्रेबान कितें म्हणा, पाद्रेबान कितें म्हणा, पावसा खातीर मागोवंक आमी सकट सांगाता मेळटा म्हणा. वय मू मम्मी म्हणाली, वय आमी सगळ्यांनी मेळोन सांगाता मेळोन मागोवंक आसा. तरी आज आमी सकट सांगाता मेळोन मागतना मागण्या उपरांत मागण्याचो फळ जावन देव खंडीत पावस धाडटा की ना, देखून आमी सत्री व्हरया मम्मी म्हणालो भुरगो. भावा भयणीनो, हो एक ल्हानसो दाखलो मात्र, हो एक ल्हानसो दाखलो मात्र. साबार फावटी आमी मागता, पण मागताना आमकां भरवसो ना, मागताना आमकां भावार्थ ना, मागताना आमकां देवाचेर विश्वास ना, जाल्यार मागोवंक वेता आमी. आज हांवें आनी तुवें आमी कशें मागात जाय, मागताना खंयच्या भावार्थान आमी मागात जाय, खंयच्या भरवश्यान आमी मागात जाय, कसली फातयेनी दवरून मागात जाय, देव आमकां सांगून दिता. देखूनच जुवांवच्या वांजेलांत जुवांचो वांजेल 14 स्वर पयली आनी दुसरी वळ जेजू कितें म्हणटा आयका. जुवांचो वांजेल 14 स्वर पयली आनी दुसरी वळ. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1 and 2. तुम्ही कळवळचे न्हय, जेजू म्हणटा तुम्ही कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा. तुम्ही कळवळचे न्हय, तुम्ही देवाचेर विश्वास दवरा. मुजेरी विश्वास दवरा, तुम्ही मुजेरी विश्वास दवरा. आयकलें गे पुरो. जेजू कितें म्हणटा, तुम्ही कळवळचे न्हय. आमी आखांताव न्ही गे. ह्या दिसांनी म्हाका कितली फोनां सकाळीं आमी भायर सरतना एकली म्हणाली,
फादर हांव आस्पत्रेंत आसा फादर, तुमी म्हाका वळखातात फादर. हाज्या पयलें सुमार तेंपा पयलीं हांवें तुमकां फोन केल्लें फादर. साबार वर्सां पयलीं हांव रेतीरेक आयिल्ली फादर. आज हांव आस्पत्रेंत आसा फादर आनी डॉक्टरांनी सांगलां फादर म्हज्या ब्रेनान ट्युमर आसा म्हणलां फादर. आकांतल्या भियेल्या. हांवें सांगलें आमी रेतीरेक वचोनूच आसा, पयन करनूच आसा, तुज्या खातीर मागता हांव म्हळें. पूण ही बहीण आकांतल्या, ही बहीण कळवळटा. तसल्या तुका आनी म्हाका आकांतलेल्या कळवळच्या ह्या खंयची बेजारांत आसच्या तुका आनी म्हाका जेजू कितें म्हणटा परत्यान ऐका. जेजून म्हणलें उतरां, तुम्ही कळवळचे नाही, तुम्ही कळवळचे नाही, देवाचेर विश्वास दवरा, तुम्ही देवाचेर विश्वास दवरा, मुजेरी विश्वास दवरा, आणि तुम्ही मुझेरी विश्वास दवरा. देखून भावा बहिणीनो, कितें सलवणी आयली हें उतार तुमच्या म्हज्या आमच्या मतीक येवं दी. कळवळचे नाही, भियेवचे नाही, आखांचे नाही, मुझेर विश्वास दवरा, देवाचेर विश्वास दवरा. जेन्ना आमी देवाचेर विश्वास सांगता, देवाचेर आमी आमचो भरवसो सांगता आनी देवाचेर आमचे पातयेनी सांगता, आमी सलवता. देखून जेजू आज तुका आनी म्हाका आपोवणी दिता आमचो भावार्थ घट करूंक, आमचो भावार्थ घट करूंक. जायत्या जाणांक भावार्थ ना, जायत्या जाणांक आमकां देवाचेर विश्वास ना, जायत्या जाणांक आमकां देवाचेर पातयेनी ना. नावार्दीक फिलॉसॉफर निशे, नास्तीक, तो नास्तीक, एथेइस्ट म्हणटा आमी. नास्तीक जावन आसलो निशे म्हणालो गॉड इज डेड, देव मेला म्हणालो. म्हळ्यार अर्थ कितें? कोणाक देव मेला? कोणाक निजाय की देव मेला? कोणे पळय विश्वास सांडला ताका या तिका देव मेला. कोणाक पळय देवाचेर भावार्थ ना, भरवसो ना, ताका या तिका या तांकां देव मेला. कोणाक देव आसा म्हणली पातयेनी ना, देव सगळें करूंक शकता म्हणली पातयेनी ना, ताका या तिका या तांकां देव मेला. देखून जेन्ना तुज्या मतीक येता देव ना, जेन्ना तुज्या आनी म्हज्या मतीक येता देव मेला, जेन्ना आमी म्हणटा ना देव केप्पो, देव मोनो, देव अस्कत, जर तर भावा बहिणीनो असली चिंतना तुमच्या मतींत आसात, असली बोगना तुमच्या काळजांत आसात, तर आज तुका आनी म्हाका आमकां देव मेला. पूण कितेंय जावं दी, आकांत येवं दी, पिडा शिडा येवं दी, गडगडो पडोवन दी, जगलांनी वाजोवन दी, धर्न कांपोवन दी, अनवारा वयर अनवार येवं दीत, विघ्ना वयर विघ्न येवं दीत, पूण तुजी पातयेनी तुजो भावार्थ, तुजो भरवसो देवाचेर घट्ट आसा तर कोणी कांय करूंक शकना. भाव भयण, कोणी कांय करूंक शकना. देखून तुजो आनी म्हजो भावार्थ कितें म्हळें, भावार्थ म्हळ्यार कितें म्हणलें आमी समजून घेवया. आमी वाचता हेब्रेवकारां बरयल्ल्या पत्रांत 11 स्वर पयली आनी दुसरी वळ कितें म्हणटा ऐका. हेब्रेवां बरयल्लें पत्र 11 स्वर पयली आनी दुसरी वळ. भावार्थ म्हळ्यार, भावार्थ म्हळ्यार आमी बरवसून आसाव, आमी बरवसून आसाव त्या संगतीचो थारो, त्या संगतीचो थारो. कितें तूं बरवसून आसाय, कितें तूं आशेवन आसाय, कितें तूं अत्रेगान आशेन तूं विचारताय, बरवशान तूं मागताय, त्या संगतीचो थारो आनी आमकां दिसनान, आमकां दिसना, त्या संगती विशांत आमकां आसा ती खात्री. आमकां दिसनातल्या संगती विशयान खात्री. देव दिसता गे आमकां, देवाची सकत दिसता गे आमकां, देवाची दया माया काकळू दिसता गे आमकां, देवाचो पवित्रत्व दिसता गे आमकां. देखून तुजो आनी म्हजो भावार्थ कितें करता? भावार्थ म्हळ्यार तुवें आनी आमी बरवसो दवरून जें कितें आमी मागता त्या संगतीचो थारो आनी दिसना त्या संगती विशयान आमकां आसा ती खात्री. खात्री म्हळ्यार शुअरिटी म्हणटा आमी. आमी थोडे फावटी शुअरिटी दवरता, म्हळ्यार थोड्यांचेर आमकां भरवसो ना, देखून दिसच्या रितीन आमी शुअरिटी दवरता. हळे हांव भरवसो दिता म्हणटा कोणी एकलोय, ताका तूं रीण दी, हांव भरवसो दिता म्हणटा. पूण देवाचेर भरवसो तसो न्ही. दिसनातल्या संगती विशयान तुका आनी म्हाका आमकां खात्री, दिसनातल्या संगती विशयान तुका आनी म्हाका आमकां थारो.
कित्याक आमच्या भावार्था वरवीं आमी फात्येल्ल्या वरवीं आमी बरवसलेल्या वस्तू विशयांत आमी बरवसलेल्या संगती विशयांत आमकां थारो खात्री शुअर्टी देखून भाव भयणीनो हो भावार्थ तुका आनी म्हाका आमकां खेदाळ्या येता हो भावार्थ तुका आनी म्हाका आमकां हे जय तर देवाचेर आमकां हो भावार्थ आसा म्हूण समजा जय तर पयलें तुका आनी म्हाका आमकां देवाची वळख जाय कित्याक आमी वाचता रोमाघरां बरयल्ल्या पत्रांत 10 वसवऱ्यान 17वी वळ तो भावार्थ म्हणलो आमच्या थंय खरी फातयेनी दृढ फातयेनी आमच्या थंय थीर भरवसो देवा थंय केदाळ उपजत ऐका रोमाघरां बरयल्ल्या पत्रांत 10 वसवऱ्यांनी 17वी वळ तर संदेश ऐकल्ले नेमती भावार्थ उत्पन्न जाता आणि क्रिस्ताक परगट केल्ले नेमती संदेश ऐकोंक मेळटा पळया नेंगी भावा भयणीनो सबारपटी मिसा वेळार आमी म्हणटाव नेंगी आमचो भावार्थ आमी उसारताव नेंगी भावार्थ सो गुड परगटुया कोलो गुट परगटुया भावार्थ सो गुट परगटुया म्हणटा ह्या जाक आनी त्या दाळ तूं आनी आमी कितें म्हणटाव भावार्थान कितें म्हणटाव जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो कित्याक म्हणटाव आमी जेजू मेलो म्हणून कित्याक म्हणटाव जेजू जीवन जाला म्हूण कित्याक म्हणटाव जेजू नव्यान येतलो म्हूण कित्याक म्हणटाव आमकां म्हणूंक शिकयलां वय मो वय गी ना भाव भयणींनी ह्या विशयान देवाचें उतार आमकां आयकलां आमी जायते फावटी वाचलां वो गुट तुवें आमी समजून गेला कसो भावार्थ तुका म्हाका येता ऐका परतेन ऐका तर संदेश ऐकल्ले संदेश जेजूच्या मरणा विशयान संदेश आमी ऐकला जेजूच्या जिवाना विशयान संदेश आमी ऐकला सो संदेश ऐकल्लेले नेमते भावार्थ उत्पन्न जाता आणि क्रिस्ताक परगट केल्ले नेमती आणि जेजू क्रिस्ताक आमी परगट केल्ले नेमते आमकां संदेश आयकोंक मेळटा देखून भाव भयणीनो जितले आमी देवाचे उतार आयकात आमचो भावार्थ खंय आसलो जायत्या जाणांनी म्हाका ह्या दिसांनी सांगलां आमकां मेळिल्लो भावार्थ देवाच्या उतरा वरवीं आज म्हजो भावार्थ थीर जाला आज देवा ते म्हजो भावार्थ घट जाला तर देवाचे उतार आयकोन देवाचे उतार वाचून देवाचे उतार समजोन कालच एकली बहीण म्हणाली आमी देवाचें उतार आयकोन टीव्हीचेर विगारान तांकां मिसा वेळार सवाल केले खंय ह्या दिसांनी कितलीं चॅनलां आसात एकल्यान म्हळें खंय बॉम्बे जाल्यार 900 वयर आसात 900+ आसात आमच्या हातूंत गांवांत जाल्यार 100 म्हणसर आसात कोणी केबल कान गेला तांकां 70 तरी चॅनलां मेळटात त्या तितल्या चॅनलांनी देवाचे उतार आयकोंकय मेळटा म्हणून विगारांनी सरतना एकल्यान व्हडल्यान सांगलें बिग जे चेर मेळटा म्हणटना बिग जेचेर देवाचे उतार कोण दिता म्हणून परतांनी सारलें खंय बिग जेचेर देवाचे उतार कोण दिता म्हणटना तिणें म्हळें खंय फादर जेरी दिता आमचो भावार्थ तीर करूंक कितले भाव दितात देवाचे उतार दिवन आमचो भावार्थ तीर करतात म्हणटना तो विगार म्हणालो खंय तूं बस थंय म्हणालो खंय फादर जेरीचें नांव काडटना थोड्यांक भोवशा कुबाळटा फादर जेरीचें नांव काडटना थोड्यांक कुचिलो जातात भोवशा फादर जेरी देवाचे उतार दितना थोड्यांक तोणक्यान मारल्या बरी जाता कितें करचें बस थंय म्हणालो खंय तिका तूं उलयनाका कोणी आसा दुसरें कोणी आसा सांगा म्हणालो खंय तर भावां भयणीनो देवाचे उतार आयकल्लेल्या वरवीं तुजो आनी म्हजो भावार्थ थीर जाता जेजूक परगट केल्ले वरवीं आमचो भावार्थ थीर जाता देखून फाटल्या 16 वर्सांनी देवाचे उतार दिवन हजारांनी लाखांचो लोकांचो भावार्थ थीर केला देवाच्या उतरां वरवीं देखून आमी घरा बसलेल्या कडेन आमकां भावार्थाचें देणें मेळना कितल्या जाणांनी येवंक सांगलें फादर हांगा तिकली बहीण तुमी हाज्या पयलीं आयकलां एका शेनवारा तिणें साक्ष सयत दिली हांगा येवन त्या भावा खातीर आनी साक्ष दिवन ती म्हणाली
तिजो एकलो शेजारचो घरात गरजेकीत वसनातलो घरात आसतालो मिसाक म्हणी वसनातलो वर्साक एक पावटी वसनातलो सुमार 15-20 वर्सां इगर्जेचें बागील पळोवंक ना ही रितीरेख आयली म्हणाली की बाबा एक पावटी तूं ये एक पावटी तूं ये एक पावटी तूं ये म्हणून हांगा आमच्या ह्या रितीरेक तिणें आपोवन हाडलें तिका आनी एका शेनवारा तो आयिल्लो सकाळ जावन सांज पर्यंत देवाचें उतर आयकोन आनी त्या दीस पयले पावटी सुमार 20 वर्सांनी पयले पावटी मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवन ताका पयले पावटी भोगलें आमी कितलें होगडायलां ह्या 20 वर्सांनी कितलें होगडायलां म्हणलें ताका भोगलें काय आनी उपरांत हर एका शेनवारा कळनासतना तो भाव हांगासर मिसाक येतालो देवाचें उतर आयकूंक येतालो हाजो अर्थ कितें त्या वरवीं ताका कितें मेळ्ळें देणें मेळ्ळें भावार्थाचें देणें मेळ्ळें देखून भावा भयणीन आमी चिंता पावानांगी मिसाक हांव येता कुमसार हांव जाता वर्सा ह्या पावटी आमो रितेर हांव करता आमचो भावार्थ गट जाला गे हांवें केदाळ्या म्हणजे आमी हुट्टू क्रायस्तावर आल्ला पोट्टू क्रायस्तावर म्हणजे हांवें पोट्टू म्हळ्यार पोकोळ कित्याक आमचो भावार्थ तीरना आमचो बरोवसो आमची पाती आनी आमचो विश्वास देवाचेर घटना देखून आमी पोकोळ म्हणटा आमी पोकोळ पोल्लू टोळ्ळू पोट्टू देखूनच देवाचें उतार आयकोन आज आमचो भावार्थ तीर करया भावार्थ म्हणटाना भावा भयणीन आमकां उडासाक येता भावार्था विशयान तूं आनी हांव आमी उलयतना आमकां मोतीक येता श्रेष्ठ व्यक्ती गण्य व्यक्ती पवित्र पुस्तकांतलो महान व्यक्ती तो जावन आसा अब्राहमाचो भावार्थ तुका आसोनी म्हणटात अब्राहमाक आसली पातयेनी तुका आसोनी म्हणटात अब्राहमाक देवाचेर आसलो विश्वास तुका आनी म्हाका आमकां आसोनी म्हणटात आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथांत 12वा वसवर पयल्या वळींत हांव 7वी वळ पर्यंत जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्सेस 1 to 4 उत्पत्ती ग्रंथ 12वा वसवर पयल्या वळींत हांव 7वी वळ अब्राहम देवाच्या उल्याक अब्राहम देवाच्या उतरांक कसो फाळो दिता पातयेन विश्वासान भावार्थान बरोवशान तो कसो फाळो दिता एक घडी ऐका सर्वेस्परान अब्रामाक म्हळें तुज्या देशांतलो तुज्या दायजा गोत्रा आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक तूं वस म्हणून देव अब्रामा कडेन उलोवन अब्रामाक आपयता आनी म्हणटा तुज्या दायजांतलो तुज्या गोत्र्यांतलो आनी तुज्या आवय बापायच्या घरांतलो कुटुंबांतलो सयत तूं वस आनी हांव तुका दाखयता त्या देशाक वस म्हणालो आनी हांव तुजे तावन एक व्हड पर्जा उपजायतलो म्हणटा देव तुजे तावन हांव एक व्हड पर्जा उपजायतलो म्हणटा देव अब्रामान देवा पळयलांगी ताच्या दोळ्यांनी देखलांगी पूण जेन्ना अब्राहमा कडेन देव उलयता आनी सांगता तुज्या गोत्र्या मदलो तुज्या दायजा मदलो तुज्या कुटुंबा मदलो तुज्या आवय बापाय मदलो तूं भायर सर आनी हांव दाखयता त्या देशाक वस म्हणटाना अब्राहम कितें करता हांव तुजे तावन एक व्हड पर्जा एक व्हड पर्जा एक विंगड पर्जा एक विंसनार पर्जा हांव तुजे तावन उपजाशें करतलो तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो म्हणटाना आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो मात्र न्ही कित्याक तूं म्हाका पातयल्ल्या वरवीं तुवें म्हाका सत मानलेल्या वरवीं तुवें म्हजेर विश्वास दवरून जियेल्ल्या वरवीं तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद कोणें म्हणलें आयकलां गे तुमी तुजे तसले 100 जाण आसले जाल्यार या तुजे तसले 10 जाण आसले जाल्यार सगळो संवसारत आज सुटका सोडवून जोडटो आसलो म्हणलें उतार तुमी आयकलांगी हाजो अर्थ कितें तुजे तसले 10 जाण आसले जाल्यार आज सगळो संवसारत उद्धार जातो आसलो म्हळ्यार त्या मनशाक देवान आशिर्वाद घाला त्या मनशाक देवान देण्यानी भरला त्या मनशा वरवीं ताका मात्र न्ही ताजे मुखांतर ताजे मारिफात ताजे तावन जायत्यांक आशिर्वाद मेळ्ळा देखून देवी म्हणटा तूं जातलो आशिर्वाद मुखार तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो तुजेर शिराप घालतल्यांचेर हांवें शिराप घालतलो आयकानिंगे देखून देवाचेर विश्वास दवरलेल्या वरवीं तुका देवाचो आदार लाभताना
तुका देवाचो आशिर्वाद लाभतना तूं जातलो आशिर्वाद हेरांक. पूण जर तर तुजेर पडलो आशिर्वाद त्या खातीर लोक तुका शिराप घालता ओ लोक तुका खेणटा तेदा तांचेर पडटलो शिराप म्हणटा देवाचें उतर. देखून भाव भयणीनो तुवें आनी हांवें आमी देवाचे विश्वास दवरल्या वरवीं आनी आमकां मेळिल्ल्या आशिर्वादा वरवीं दुसऱ्यांनी आमकां खेणल्यार दुसऱ्यांनी आमकां सांडल्यार दुसऱ्यांनी आमचो मोसोर चिंतल्यार दुसऱ्यांनी आमचो द्वेश केल्यार दुसऱ्यांनी आमचेर राग दाखयल्यार तुका आनी म्हाका आमकां कांय बादाक ना. बदलाक कोण मोसोर चिंतता कोण वायट चिंतता कोण वायट करता तांचेर देव म्हणटा हांव शिराप घालतलो. मुखार संवसाराची सर्राष्ट्रां तुजे उद्देशी आपणाचेर आशिर्वाद मागतली. हाजेर आशिर्वाद पडला आख्खो आशिर्वाद मेळ्ळा. देखून तुका पळोवन संवसारांतली सर्राष्ट्रां तांचेर आपणाचेर आशिर्वाद मागतलीं. हाजे पयलीं तुमकां एक हांवें दाखलो दिल्लो आसा. एकलो भाव हर एका शेनवारा ते आमच्या रितीर मंदिरांत शेनवारा येतलो. तो व्हडल्या एका कंपनीन तो काम करनासलो पानंबूर. शेनवारा आयला कळनासतना आयला. सुमार 1-2 वर्सां तो आयला आनी एक फावटी तो येवन म्हाका म्हणटा फादर दिल्लें पुरो देवान तुमकांच दिलां गी. हांवें सांगलें काल दिलां म्हजे कडेन कांय ना म्हळें. म्हणजे म्हणलें कांय ना न्ही दिल्लें सगळें देवान तुमकांच दिलां गी म्हणालो. तशें कित्याक म्हणटाय न्ही देवाचो आशिर्वाद तुमचेरच पडला गी. देवाची उतार परगट करूंक देवाची स्तुती करूंक देवाक समजून जाणा जावन हेरांक परगट करूंक मात्रीनी सगळीं कामां करूंक असलें पळय योजना देवाचेर पातयेन करूंक. हांवें सांगलें देवाचेर पातयेले हर एकल्याक तें मेळटा. तें आमी ओणकान येवंक जायना. तो आशिर्वाद देवान घाली जाय आनी तो आशिर्वाद तुवें देवातावन जोडला आनी देवातावन जोडलेलो आशिर्वाद तूं जातलो आशिर्वाद हेरांक. देखून ते पुंग्याक दिवंक आमकां कांय उणेपण बगना. ते पुंग्याक दिवंक आमी कांय बेजाराय करची ना. कितें दिता हांव कितलें दिता हांव तितलें आमकां वाडटा आनी सरता. कित्याक आमच्या भावार्था वरवीं आमकां मेळना ही पुंज म्हणटा आमी पुंजयलां. तुज्या म्हणजे आमच्या भावार्था वरवीं देणी ही कृपा वो आशिर्वाद ही समजोनी वो उजवाड ही देवाची सकत आमी आपणायल्या. देखून ती कोणाक लपता देवाक बरवसतल्यांक देवाचेर पातयेनी दवरतल्यांक आनी देवाक सत मानतल्यांक. काल न्ही परस 2 दिसां पयल्यान हांव कोणा कडेन उलोवन आसतना हांवें म्हळें कितलीं गडितां जावं दी कितली सलवणी येवं दी कितल्या जाणांनी तुका कितें म्हळ्यार येवं दी. हांवें सांगलें चुकोवणी हांवें देवाक एक गडी दुसोवंक ना आनी हांव दुसोवंक सोना. कित्याक हें जालां देवात हांव न्ही ही अणवारां जावं दी विघ्नां जावं दी ही सलवणी जावं दी कितें कश्ट जावं दी कंत जावं दी बेजारा जावं दी ही दगदोनी जावं दी देवात हांव येवना. कित्याक म्हजो भावार्थ हें पुराय जाल्ल्या वरवीं म्हजो भावार्थ एका घडयेकी एक चुरी म्हणटात पळय 1% आलोंक ना दोलोंक ना ह्या बदलोंक ना. देखून भावा भयणीनो देवाचेर अशें पातयल्ल्या वेळार कितें जाता देव आमचेर आशिर्वाद घालता. देवाचेर बरवसो बातयेनी भावार्थ आसल्या कांय उणें आसा खंडीत उणें ना. आज न्ही तरी फाल्यां देवाचो आशिर्वाद तुजेर पडोनूच आसतलो. देखून हेर राष्ट्रां थंय धर्मास हेर राष्ट्रां तुजे सशी येतलीं. संवसाराची सर्राष्ट्रां तुजे उद्देशी सर्राष्ट्रां तुजे सशी येतलीं आपणाचेर आशिर्वाद मागतले आनी तुजेर पडलो तसो आशिर्वाद आख्खा मेळ्ळा आशिर्वाद आपणाचेर आशिर्वाद मागतली. देखून भावा भयणीनो आमच्या भावार्थान आमी आशिर्वाद जोडिचे आनी आमचेर पडलो आशिर्वाद पळोवन हेरांनी देवाचेर पातयेनी दवरन देवाक उलो मारिजे. तशेंच न्ही आमच्या रितीर मंदिरांत एकलो आयलो ताका जाल्लें बरेंपण पळोवन शिमटी धरून आयिल्ल्या बरी दुसरे आयले. तुका खंय बरेंपण जालें म्हाका थंय कशें जालें म्हण कोणी सांगनात. म्हाका थंय बरेंपण जालें म्हाका थंयसर देवाचो आशिर्वाद मेळ्ळो. तें आयकोन आनी एकलो येता तुजेर पडलो आशिर्वाद पळोवन आनी एकलो येता. हाका म्हणटा तुज्या भावार्था वरवीं आनी एका भावाचो भावार्थ आनी एका भयणीचो भावार्थ तुवें तीर केलोय घट केलोय. हांवें तुमकां साबार दाखले दिल्यात भावा भयणीन कितलोसो लोक सोलवाल्लो लोक कितलोसो लोक कश्टसो लोक कितलोसो लोक रिणांत पडलो लोक तांकां ही चिंतना येतात ना आनी जिवन कांय फायदो ना जीवघात करया म्हणटा तांकां येता ना असली परिस्थिती दुसऱ्यांक आयिल्ल्या वेळार तांणी कशें सोंसून मेला कशें तांणी देवाचेर बरोसो भावार्थ पातयेनी दवरून ते जियेल्यात. हें तांच्या मतीक येताना तांकांय धैर्य मेळटा तांकांय भावार्थ मेळटा तांकांय कृपा मेळटा. देखून ह्याच भावार्थान अब्राहम गेलो देवाच्या उल्याक पाळो दिवन अब्राहम गेलो आनी अब्राहम नेना आसलो खंय तो वेता म्हणून देवान ताका म्हळें हांवें दाखोवच्या देशाक वच.
तो देश खंयचो म्हणून अब्राम नेना आसलो, तो खंय वेता म्हणून अब्राम नेना आसलो, पण भावा भयणींनो तो कोणा सांगाता वेता म्हणलें अब्राम जाणा आसलो, कोणा सांगाता तो आसलो म्हणलें अब्राम जाणा आसलो. तुम्ही पत येतात की 2003 इस्वेंत दैविक रेतीर मंदिर सुरू करच्या पयलें तो जागो पळयल्या उपरांत तो जागो घेवच्या खातीर कितले कश्ट हांवें काडल्यात, कितले वावंट हांवें काडल्यात त्या जाग्या खातीर. ते जागो पळयल्लो कोणी थंय भितर वेतो ना आहलो, कित्याक म्हळ्यार ते रानच जावन आसलें. एक सुमार 20-25 वर्सां त्या जाग्यार कोणी पांय दवरूंक नासलो. 1-2 वर्सां आमी सोडल्यार कितें जाता तुमी जाणात. आनी त्याच जाग्यार हातांत कांयच नासतना केवळ देवाचो एक ताळो आयकोन तुजे खातीर त्या जुबलेवाच्या वर्सा 2000 इस्वेंत 9व्या वर्साच्या पयल्या दिसा हांव सक्रामेंता मुखार आराधन करनासतना देवान म्हज्या कानान घाल्लो ताळो, मुल्की वस तुजे खातीर हांवें ते जागो तयार केला. आनी त्या जाग्यार मुळकी मुळाची की तुका हांव दितलो, त्या जाग्यार तावन तूं म्हाका प्रगट करतलो म्हणून. आनी तो जागो आतां मेळयल्या वेळार हातांत एक पयसो ना भाव भयणींनो, एकच एक पयसो ना. म्हाका थंय तावन हैदराबाद तावन हांगा कोडयाल धाडल्या वेळार म्हज्या रेल्वेची तिकेट सयत म्हज्या हातांत दिवं ना, तिकेटीचे पयशे सयत. पूण हांव सलवंक ना, हांव भियेवंक ना. खाली सतांनी आयिल्लो पूण देवा सवय आयिल्लो, देव म्हजे सवय आसलो. कित्याक ताच्या पयलेंच देवान म्हाका दाखोवन दिला. आनी खाली हातांनी हांव आयलां आनी खाली हातांनी हांव जागे सोदून आसा. नाही 2 वर्सांनी 2001 इस्वेंत 2 इस्वेंत ही 2 वर्सां सगळ्या दक्षिण कन्नड आनी उडपी जिल्ल्यांत सुमार 60 जागे सोदून पळोवन गेला हांव. हे पळयता सगळ्यांक सांगता, हांगा सांगता ताका काकांनी येवन वेता. पूण म्हज्या मतीक हें ना की तुज्या बोल्सांत कांय ना सायबा, तुजें एकावंट म्हणलें ना, ह्या खंयच्या संस्थेच्या नांवार एकावंट उक्तें करूं न्हय, कोणी तुका बसयल्लें ना. अरे काल पिसोय तूं सोदताय जागे सोदताय. ते एक कितें 5-10 सेंस जागे न्ही, 1 एकरो 2 एकरे न्ही, रितीर मंदिरा कंदिरे उणे 5 एकरे 10 एकरे जागो सोदून आसा हांव. पूण बोल्सांत एक पयसो ना, बँकांत एकावंट म्हणलें ना. ह्या कोणेय आमी आसा, आमी तुमकां सुदारशीत मुखारसून व्हरा, आमी तुमकां इतलें बसयता म्हणल्यार बसयल्लें नात. आनी निमाणें 2002 इस्वेंत तांणी म्हळें आसा ओके, म्हजो इतलो दिता, ताजो इतलो दिता. आनी एका वांट्यार 3 वांट्याचे म्हणून एका वांट्याचो 1 एकरो 15 सेंस, आनी एका वांट्याचो 3 एकरे 70 आनी 4 सेंस, आनी एका वांट्याचो 1 एकरो 25 सेंस. अशें म्हणटा दिता म्हणटाना एकऱ्याक लेख घालें ताणें. एकऱ्याक 45 लाख 45 लॅक्स. होय, हांगा 45 पयशे नात हातांत. 40 पयशे म्हज्या बोल्सांत नात. आनी हे म्हणटात एकऱ्याक 40 आनी 5 लाख. तरी सुमार 100 एकऱ्यांक कितले जाता? 1.5 करोड. 1.5 करोडाची येवजण मतींत घालन हांव जागो सोदतां. एकच एक पयसो हातांत नासतना पिसो म्हणनात न्ही म्हाका. तुम्ही त्या दाळा खंडीत पिसो म्हळ्यार 4 वर्सांनी देवान करून दाखयला. 4च वर्सांनी. आनी एक फावटी अशें जाल्ल्या उपरांत दिता म्हणल्या उपरांत हांवें येवजण घालूंक सुरू केलें, म्हजें येवजण घालूंक सुरू केलें. म्हज्यान येवजण घालून हांवें म्हळें सोमिया आतां 1 एकरो मात एक ग्लास काडया, त्या जाग्यार सुरू करया. लोक येताना इल्ले दिताना आनी 1 एकरो काणयोन कुटसया, आनी इल्ले लोक येताना काणयोन मागीर तिसऱ्या की आमी गरी घालया म्हणून म्हजें येवजण घालतना 1 एकरो काणयोकूय हांवें सांगलें 1 एकराचे 40 आनी 5 लाख एकच पटी दिवंक जायना, 15 लाख मणी उट्टू कर दिया आनी 1 एकरो नांवार कन्न घेवन काम सुरू करया म्हणून म्हजें येवजण घालतना 15 लाख खंय जावन येतात. तरी येवजण सुरू केलें हांवें. दोगां भयणीक एका भावाक हे रिसीट बूक करून धाडलें. आळे साहेब वसा तुमी लोकांक सांगा, सगळ्यांनी म्हजी रेतीर केल्या हांगा कोडयाळांत 80 पिरगसांनी हांवें रेतीर दिल्या देवाच्या वता तांकां पावलां खंडी जावन तुमकां स्वागत करतले म्हणून. दोगां भयणी कडेन एक रिसीट बूक आनी एका भावा कडेन एक रिसीट बूक धाडून 3 म्हयन्या उपरांत तांकां विचारलें कितलें कलेक्शन केलें. भयण म्हणाली हांव कांय 3 म्हयने कांय कितल्या घरांनी गेले पयसोय दिवना, सक्कळ पुरपुरतात, खाली 500 रुपये मात्र कशेंय ते आमच्या सोयऱ्यांचे उट्टू केले म्हणाले. आनी त्या भावा कडेन विचारलें हांवें. तो म्हणालो कोडयाळ्यांतल्या इतल्या दुकानां आनी अंगडी वचोन मला कांकां मेळ्ळ्यार इतले 3 म्हयन्यांनी म्हाका मेळ्ळे खाली 2000 म्हणालो. अब्बा 3 म्हयन्यांनी कलेक्शन जाल्ले 2500 रिसीट बुका मुखांत.
हांव सकाळी मीस पेटो न्हू हांव तिजो मुखार हांव म्हणटा हेंका आलें 2,500 काडून हांवें कशें मुखार सुनेचें 3 म्हयन्यांनी जाल्लें कलेक्शन 2,500 15 लाख तरी दिवन हो जागो आमच्या नांवार कन्न घेवन हें काम सुरू करूंक म्हजें येवजन म्हाका एक ताळो आयकलो पिश्या तुका भीक मागूंक कोणें सांगलां पिश्या तुका भीक मागूंक कोणें सांगलां म्हणलो ताळो आयकलो तुज्या दाव्याक पळय म्हाका सांगता मतीन तुज्या दाव्याक पळय कित्याक दाव्या पळयचे जर्नल आसा जर्नलांत थंय बूक आसात बुका मदें एक डिरेक्टरी आसा बँगलोर तूं इतल्यो रेतिऱ्यो दिलाय न्ही सुमार पटी तूं गेलाय न्ही बँगलोर वर्साक एक 5 रेतिऱ्यो म्हणून दिल्यात 3 वर्सां म्हणटा 15 रेतिऱ्यो थंय जाल्यात तशें म्हणटा आतां डायरेक्टरी आसा त्या डायरेक्टरींत 1,200 एड्रेस आसात आमच्या मंगळूर घरांचे बँगलोरांत आशिल्ल्या म्हूण म्हाका मतीन घालें ती डायरेक्टरी कान पळयतना करेक्ट तितल्या जाणांचे एड्रेस आशिल्ले थंय म्हणाले एक अपील कर तूं कोण म्हूण ते नेनात ते कोण म्हूण तूं नेनाय खाली एड्रेस मात्र आसा पूण ते कोण म्हणून हांव जाणा हांव कोण म्हणून ती थोडी जाणात देखून अपील कर धाड अपील कर धाड म्हणटाना भावां भयणीनो आमी कितें केलें जाणात की त्या वेळार म्हाका सांगात काम करूंक की कोणी ना कंप्युटरी ना कांय ना ह्या कामा खातीर आमी घालें एक ल्हानशें कंप्युटर काडून गेलें आनी आमच्या ऑफिसांतले विनाक तें 2,000 सांबाळ दिवन ऑफिसान दवरलें आनी सुरू केलें काम गेल्ल्या बरें सुरू केलें 1,200 एड्रेस अपील एक अपील केलें असं आसलें योजना आसा ह्या योजनाक तुमचो आधार दिया म्हणून तांची वळख आमकां ना आमची वळख तांकां ना 15,000 रुपये काले आमी टप्पल चिटी खातीर म्हळ्यार पोस्टा खातीर स्टॅम्पा खातीर करशिल्ले 15,000 हांगा जमो केल्ले खाली 2,500 उरले खंयचे कोणाकडचे काडून घेवन तुमी खंडी जावन म्हाका पिसो म्हणटात अशें धाडलें आनी मागोवन सुरू केलें हांव म्हजें काम करून रावलो खंय म्हाका रेती कापयलां थंय रेती देवनूच रावलो कोणाय कडेन विचारूंक वचूंक ना त्या दिसान कोणाय कडेन तोंड सोडणी विचारूंक ना हात मुखार हाडनी येदोळ पर्यंत विचारूंक ना आनी की सारिना ते जाल्यार भावा भयणीन तुमी पातये ना तर 3 म्हयन्यांनी आमी धाडलें गी ना आमी पुराय 1,200 लोकांक एड्रेसांक धाडलें न्ही हर एकल्या तावनी 2,000 4,000 5,000 थोड्या तावन 10,000 आनी थोड्या तावन तुमी पातये ना ते जेन्ना एक एकरो जागो दिता म्हणलें त्या दाळा भरती 15 लाख वट्टू जाले 15 लाख तांकां दिवन जागो रेजिस्टर केलो आनी रेजिस्टर करन आमी काम सुरू केलें देवाचेर पातयेवन आनी तें काम सुरू जाल्लें तशें 2003 इस्वेंत ऑगस्टाच्या 1 तारखेर आनी भरती तुमी पातयेनात 2004 इस्वेंत ऑक्टोबराच्या 1 तारखेर दैविकुलो रेतीर मंदिर आमी उक्तावण करन त्या दिसा तावन 4 वर्सांनी जें कितें जालां तुमी पळयलां आज तुजो जागो ती सगळीं बिल्डिंगां एक 20 करोडाक विकवातात खंय धांवन आयलें हें आशिर्वाद खंय धांवन आयलें केवल देवाचेर पातयेनी दवर न्हू देखून भावा भयणीनो आशिर्वाद म्हळ्यार असो देवाचेर पातयेनी दवरून तूं सुरू करताय देवाचेर भरोसो दवरून देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर तुज्या माना खातीर महिमे खातीर न्ही खंडीत मुखार वसा न्ही देखून अब्रामी तशेंच देवान ताका उलो केलो म्हळ्यार वचू अब्राम नेना आसलो खंय वेता म्हणून पूण तो जाणा आसलो कोणा सवे वेता म्हणून एब्राम डीड नॉट नो वेर ही वॉज गोईंग बट ही डीड नो विथ हूम ही वॉज गोईंग म्हळ्यार कोण आपणा संगी आसा म्हणलें तो समजल्लो देखून आमी हेब्रेवां बरयल्ल्या पत्रांत 11 वस्वर 8व्या वळीन तावन वचता हेब्रेवां बरयल्लें पत्र 11 वस्वर 8व्या वळीन 8वी आनी 9वी वळ अब्रामा थंय तसलो भावार्थ कसो आयलो आनी त्या भावार्था वरवीं कितें जालें हिब्रूज चॅप्टर 11 and verse 8 and 9 भावार्था वरवीं ते अब्रामान देवाच्या ताळ्याक पाळो दिलो आयकलें गे भावार्था वरवीं देवाचेर फातयेनी दवरून ताणें देवाच्या ताळ्याक पाळो दिलो आनी आपणाक दायज कशें मेळचो आसलो त्या गांवांक वचूंक तो भायर सरलो त्या गांवाक वचून भायर सरलो खंयचो गांव म्हणलें तो नेना तो भायर सरलो देखून थोड्याच दिसां आदीं जाल्लें घडी सांगता एकल्या आवय आयली भुरग्याक आनी पुताक आनी फादर पयले पट्टी तो भायल्या गांवाक येता फादर तो गांव ताणें पळोवंक ना काम ताका विजा आयल्या आवय कितें काम म्हणलें तो नेना खंय रावचें म्हणलें ताका समजना हांवें त्या आवयक सांगलें कित्याक कण काडटाय जर तर तुजो भरवसो देवाचेर आसा तुजी पातयेनी जेजूचेर आसा तुजो विश्वास तुका विसरून काडलेल्याचेर आसा कांयच भियेनाका हांव देवाचें उतर प्रकट करून कितल्या गांवांनी गेल्या क्लोज गेला भाव भयण कोण कितें म्हणलें हांव नेना आसलो
थंय येता पर्यंत देंवता पर्यंत. आनी 2004 इसवेंत भावा भयणीनो हांव गेलो खंय दोहा कटार. एअरपोर्टा पावतना प्लेन दोहा कटाराचें बॅरेन गेलें. बॅरेन 8 वरां हॉल्ट जालें. 8 वरां हॉल्ट जातना म्हाका थंय राखून रावल्लो मनीस, ताका थंय हांव प्लेना भितर गेल्ल्या उपरांत हें डायवर्शन म्हाका कितें गुतू, थंय म्हाका संपर्क तुटलो. मागीर सांजे राती हांव पावतना सुमार 9 वरां रातीची दोहा कटार. खंय गेल्यार कोणी दिसना. म्हजे सांगता एकलो आसलो मल्याळी, ताजे इल्लेले म्हजे तुटी फुटी मल्याळां ताजे कडेन उलोवन तो म्हणालो हांव तुका आपोवन व्हरता, अर्द्यार सोडटा, मागीर तूं मुखार वचून व्हर म्हणालो. तो ताज्या घरा देवलो आनी म्हाका सोडून गेलो टॅक्सीचेर. टॅक्सीवाल्याक खंयचीय भास येना. 9 वरां हांव राती 1 वरा पर्यंत हांव येने तेने हांगा थंय वेता कोणाक फोन नंबर ना. आनी सकाळीं तावन म्हाका दिल्ल्या त्या फोनाचेर त्या पाद्र्यापाक कॉल करनात आसा, ताणें सगळो दीस फोन बंद दवरला शुक्रार म्हणून. भावा भयणीन ते म्हाका आतांय उडास आसा. 9 राती 9 तावन 1 वर पर्यंत 4 वरां खंय कोणा कडेन इसाचें कितें इसाचें निमाणें मागणें करून सुरू केलें. सोम्या तुवें म्हाका हांगासर हाडला ह्या गांवांत, ह्या गांवांत येदोळ पांय दवरुना. आतां हांव तळाचेर पावलां, ह्या हांगा आपयल्लें कोणी खंय नात म्हाका. म्हणून हांवें सांगलें तुजेर पत येता आनी परतून हें नंबर गुंडयता म्हणून त्या पाद्र्यापाचेर सगळो दीस बंद दवरला न्ही. हें नंबर गुंडयतना त्या दळा रिंग जालें. हांवें म्हळें लेस्टर हांव हांगा सांपोडला 9 वरार पावलो 1 वरां म्हणसर हांगा खंय येचें कोणा आसोचें म्हण कळनासतना हांगा बसलां सायबा खंय आसाय तूं. ते दळा तो म्हणतो आय फॉरगॉट खंय आय फॉरगॉट दॅट यू आर कमिंग म्हणालो. तितली बेजबाबदारी जाल्यार म्हाका देवान सांडूंक ना भाव भयणीन. अशें जायत्या राष्ट्रांक गेलां. पयलीं एकलोच गेला, कोणा सांगता वचना. इस्रायल गेल्ल्या वेळार या मस्कत गेल्ल्या वेळार या कुवेट गेल्ल्या वेळार दुबय आनी युएन आबुधाबी सुमार 7-8 फावटी गेल्यार कोणी सांगता ना. पूण एक हांव जाणा आसा, तुका विसरलो, तुका आपयल्लो तो विश्वासी, तो तुजे सांगता आसा, तो करतात. तेसलोनिकरांक पयलें पत्र 5 वचर, पयलें पत्र 5 वचर 26 वळ 1 Thessalonians chapter 5 and verse 24. तेसलोनिकरांक पयलें पत्र 5 वचर आनी 26 वळ. जर तर तुजो भावार्थ, तुजो विश्वास देवाचेर आसा, तुजी पातयेनी देवाचेर घट आसा, भियेनाका भावा, भियेनाका भयणी, खंय गेल्यार देव तुका सांडिना, देव तुका सोडिना. 1 Thessalonians chapter 5 verse 24. जाणें तुमकां आपोवणें दिला, जाणें तुमकां आपोवणें दिलां, जाची तुका आनी म्हाका आमकां वळख आसा. तो सदांच विश्वासी, तो सदांच विश्वासी. तशें आसता हें तो करतलोच. तो करतलोच. साबार जाणांक देवाच्या पातयेनी ना म्हळ्यार देवाचेर दुबाव. देवाचेर दुबाव आशिल्ल्यांक देवाचेर पातयेनी सुकता. देव आसा गी म्हणल्यार सवाल आशिल्ल्यांक देवाचेर पातयेनी ह्या बरोवसो भावार्थ दंडळटा. पूण देव आसा, तो तुका सांडिना, ताणें तुका आपयलां, तो तुका विसरून काडटा आनी तुका विसरून काडलेलो विश्वासी तो करतास म्हणली. कितें म्हणटा खात्री म्हणटा आमी. ह्या भावार्थाचो थारो, बरोवशाचो थारो तुका आसा तर भाव भयणीनो, अब्रामान आपलो भावार्थ कसो घट केलो त्या प्रमाणे आमी करूंक शकता. परत्यान ऐका देवाचें उतर कितें म्हणटा. जाणें तुमकां आपोवणें दिला, जाणें तुमकां आपोवणें दिलां, तो सदांच विश्वासी, तो सदांच विश्वासी. तशें आसता हें तो करतलोच. हें तो करतलोच. देखून तर जेजून म्हळें न्ही, हाज्या पयलीं आमी वाचलें जुवांव सुवांजेल 14 वर्स पयली वळ John 14 verse 1. जेजून म्हळें तुमी कळवळचे न्हय, तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर तुमी विश्वास दवरा. आनी जेजू म्हणटा म्हजेरय विश्वास दवरा. साबार फावटी आमी विश्वास सांडटा भावा भयणीन. आमी देवाचेर भरोसो सांडटा, पातयेनी सांडटा. कोणाचेर भरोसो दवरून पातयेनी दवरून आमी जियेता. तुजो आनी म्हजो भरोसो पातयेनी भावार्थ आमचो विश्वास पयलें देवाचेर. अब्रामाक तो विश्वास देवाचेर आसलो. आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथांत 22 वर्स पयली आनी दुसरी वळ. उत्पत्ती ग्रंथ 22 वर्स पयली आनी दुसरी वळ कितें म्हणटा ऐका. जेनेसीस चॅप्टर 22 verse 1 and 2 आनी उपरांत 11-14 पर्यंत. उत्पत्ती ग्रंथांत 22 वर्सवर भावार्थाची परीक्षा जाता. अब्रामाच्या भावार्थाची परीक्षा देव करता.
आणि कशी करता ऐका. ह्या गणिता उपरांत देवान अब्रामाची परीक्षा केली. देवान अब्रामाची परीक्षा केली. सबारपटी हे आमच्या मती केना जावं पुरो ही जावन आसा म्हज्या भावार्थाची परीक्षा. ही सलवणी जावं पुरो म्हज्या भावार्थाची परीक्षा. ही दगदोनी जावं पुरो म्हज्या भावार्थाची परीक्षा. हे कश्ट, हे अनवर, ही विघ्ना म्हज्या भावार्थाची परीक्षा. म्हणजे आमच्या मतीक वचना. हे पहिले आमी मतीक वरीचे कशें भावार्थाची परीक्षा अब्रामाक जाली तशें तुज्या आनी म्हज्या भावार्थाची परीक्षा आमकां जायते पटीन जाता म्हणल्यार आमी समजून घेवया. आनी कितें जालें? ताणे ताका उलो केलो. ताणें ताका उलो केलो. अब्राम अब्राम. अब्राम अब्राम. जाप दिली. आपले हांव हांगा आसा. अब्राम म्हणटा देवाक हांव हांगा आसा. देवान म्हळें, देवान अब्रामाक म्हळें, घे तुज्या पुताक, तुज्या पुताक इजाकाक घे. तू मोग करताय त्या तुज्या एकल्याच पुताक. तू मोग करताय त्या तुज्या एकल्याच पुताक तू घे. इजाकाक तू घे आनी वस मोरिया गांवाक. आनी मोरिया गांवाक वस. मोरिया म्हणल्यार गांवाक वस. थंय हांव तुका दाखयतलो. थंय तुका हांव दाखयतलो. त्या दोंगरार म्हाका ताचो यज्ञ भेटय. म्हाका तुज्या पुता इजाकाचो यज्ञ भेटय. भावार्था वरून ताका इजाक मेळिल्लो. ताणें देवाक पाती येल्लेल्या वरवीं तुजी संतत दर्याच्या रेवे बरी, तुजी संतत अंतराळा वयल्या नेकेत्रां बरी हांव विस्तारायतलो म्हणलो. देवाचें उतार ताणें सत मानून ताका मेळिल्लो इजाक. आतां तसो देव म्हणटा हांवें म्हजी बसवणी पाळल्या, तुका दिता म्हणलो, तुज्या त्या उतार प्रमाणे तुका दिता म्हणलो पूत तुका दिला. पूण आतां त्या पुताक म्हाका बली भेटय, यज्ञ भेटय. पूण तशें म्हणलें आसतना पाटीन सरतागी अब्राम पाटी सरतागी ना आपल्या पुताक घेता. पूण पुताक कळीत ना. 11व्या वळीन तो 14वी वळ पर्यंत त्या जाग्याक पावुल्ल्या उपरांत मोरिया म्हणल्यार त्या जाग्याक दोंगरा पावुल्ल्या उपरांत कितें जाता ही घडी ऐका. 11 तो 14 पर्यंत तेन्ना सर्वेस्पराच्या दुतान सर्गार्थान उलो मारून म्हळें, अब्राम अब्राम. अब्राम अब्राम. ताणें जाप दिली, हांव हांगा आसा. दुतान म्हळें, भुरग्याचेर हात उखल नाका. ताची परीक्षा करचे खातीर देवान ताका ताच्या पुताक इजाकाक यज्ञ भेटोवंक सांगलो. आनी अब्राम भावार्थान भेटयता देवाचेर पातयेन, ह्या देवाच्या मोगान देवाच्या उतरां पाळो दिवन कितें जावं दी देवाची उतरां मोडिना म्हणून पाळटा. आनी देव येता, देव आपल्या दुताक धाडटा म्हणटा तुज्या भुरग्याचेर तुज्या पुताचेर तुजो हात उबराय नाका म्हणटा. आनी ताका कांयच वायट करी नाका. म्हणटा. तूं देवाक भियेताय म्हूण आतां म्हाका समजलें. कोणाक भावार्थ आसा? भावार्थाची ल्हान परीक्षा देव बिरांत. तूं देवाक भियेताय, मनशाक न्ही. साबारपटी आमी मनशाक भियेता, देवाक भियेना. देखून तूं मनशाक भियोवन देवाक भियेनाय जाल्यार तुजो भावार्थ घटना तीरना. देखून तूं म्हाका भियेताय म्हणलें कळ्ळें. आनी कित्याक तुज्या एकल्याच पुताक देवाक भेटोवंक तूं फाटीं सरलो नाय. म्हाका भेटोवंक तूं फाटीं सरलो नाय. तवळ अब्रामान आपणा भोंवती दिश्ट घाली. ते दाळा अब्राम भोंवतणी दिश्ट घालता. आनी ताचे फाटल्यान एका जिलकुटांत शिंगा शिरकोन आसलेलो एक बोकरो ताणें देखलो. नीज बाली भेटोवंक देवाक अर्गां बाली भेटोवंक एक शिंगा जिलकुटांत शिरकलो एक बोकरो ताका मेळटा. अब्रामान वचून त्या बोकऱ्याक धरून हाडलो. अब्रामान त्या बोकऱ्याक धरून हाडून आपल्या पुता बदलाक ताची होम बली भेटयली. अब्रामान त्या जाग्याक याह्वे इरे म्हूण नांव दिलें. याह्वे इरे म्हळ्यार जेहोवा जायरा, देव ताजो अर्थ कितें म्हूण नांव दिलें. देखून आज पर्यंत अशें म्हणटात, दोंगरार सर्वेस्पोर आपणाकच पळोवंक दिता. देव दिता ताका सत मानलेल्यांक देव दिता. ताका भावार्थान सत मानतल्या हर एकल्याक देव दिता. भावा भयणीनो, देखून तुज्या भावार्थान तूं सत मान, देव तुका दिता. आतां अब्रामाचो भावार्थ आमकां थंयसर कळटा आसतना आमी निर्गमनाच्या बुकांत पळयता मैजेचो भावार्थ. देवाच्या उतरांचेर मैजेची पातयेनी 3रो वस्वर 7व्या वळीन तावन 10वी वळ पर्यंत आमी आयकता. निर्गमनाचो बूक 3रो वस्वर 7वी वळी तावन 10वी वळ. बुक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 3 वर्स 7 to 10. आनी सर्वेस्परान म्हळें, मैजेक म्हळें, हांवें इजिप्तान
म्हज्या लोकांचे दळदीरपण पळयला. इजिप्तांत म्हज्या लोकांचे इस्रायली घरांचे दळदीरपण हांवें पळयलां. तांकां दग दितल्या अधिकाऱ्यां सुडका मेळचे खातीर तांणी मारिल्ली बोब हांवें तांणी आयकल्या. मारिल्ली बोब हांवें आयकल्या. तांची दूख म्हाका कळीत आसा. तांची दूख म्हाका कळीत आसा. देखून तांकां इजिप्तकारांतावन सोडोवंक तांकां इजिप्त घरांतावन सोडोवंक आनी दूध आनी मोव वाळटा त्या दूद सोबीत आनी मोव वाळटा त्या सोबीत विशाल देशाक म्हणजे देशाक म्हणजे कानान घरांच्या कानानगरांच्या हित्तीताच्या हित्तीतांच्या आमोरीतांच्या आमोरीतांच्या पेरेजितांच्या पेरेजितांच्या हेवितांच्या हेवितांच्या आनी जेबुजितांच्या जेबुतीतांच्या देशाक तांकां व्हरूंक हांव सकला आयला. ताका इस्रायेला तांची बोब आतां म्हाका पावल्या इस्रायल घरांची बोब म्हाका पावल्या. आनी इजिप्तकार तांकां कशें दग दितात इजिप्तकार म्हूण. तांकां कशें दग दितात म्हणून हांवें पळयलां. तर आतां ये देव म्हणटा म्हजेक आतां तूं ये. आनी म्हजे परजेक इस्रायेलीतांक इजिप्तांतले भायर म्हज्या काडूंक परजेक इस्रायलीकारांक इजिप्तांतावन सोडून हाडूंक तुका फऱ्या सरशीं धाडटा. तुका हांव पाराव्या सरशीं धाडटा. देव म्हजेक म्हणटा वस इजिप्ताक वस पाराव्या सरशीं वस म्हज्या परजेक इस्रायलीतांक सोडून हाड म्हणटा. म्हजे थंय धांवून आयिल्लो सोर कुणीगार फारावो राय ताका कळिल्लेंच ताका लागाड काडटा जीवशी मारता म्हणून इजिप्तांत फोडून धांवून आयिल्लो. आनी तसो लागता देव म्हणटा वस फाटीं वस. त्या जाग्यार तूं आनी हांव आमी आसलें तर कितें म्हणटा जाल्यार हांव खंडी जावन वचूंक तयार आसलें हांव. पूण म्हजे ऐका मुखार ऐका. मोइसेन देवाक म्हळें म्हजे देवाक म्हळें फऱ्या सरशीं वचूंक आनी इस्रायेलीतांक इजिप्तांतली भायर काडूंक हांव कोण. त्या इस्रायलीकारांक इजिप्ताच्या गुलामपणांतली भायर काडूंक हांव कोण. पूण देवान ताका जाप देवान दिली. ताका म्हळें हांव तुजे सवय हांव आसतलो. तुजे सवय आसतलो. हांवें तुका धाडला म्हूण हांवें तुका कळच्या धाडला म्हणून सांगच्याक कुणा ही ही कोणा. तुवें म्हजे परजेक तुवें म्हजे परजेक इजिप्तांतली भायर इजिप्तांतली काडतस. भायर काडतस. तुमी ह्या दोंगरार देवाची स्तुती करतल्यात. ऐकलें गे. हांव तुजे सवय आसा म्हणटा देव. देखून भाव भयणी हें उतार परत परत तुका आनी म्हाका आमच्या मतीक येजय. देवाचें काम देव करता मुखारसून व्हरता. हांव तुजे सवय आसा. देवान तुका आनी म्हाका आमकां मिसलां तर त्या कामाक तें काम तो संपूर्णकायेक पायता खंडीत पायता. कित्याक तें काम देवाचें. हांवें आनी तुवें आमी पाती येवचें मात्र भावार्थान सतमानचें मात्र कळवळचें न्ही. आमचो विश्वास आमी घट्ट धरचो. तुका आपयल्लो तुका विंसून काडलेलो देव तुजे सवय आसा म्हणलें तुवें पाती येवचें. देखूनच आमी वाचता एब्राहिमा बरयल्ल्या पत्रांत मोइजेच्या भावार्था विशयांत कितें बरयलां 11व्या वळींत तावन. एब्राहिमा घालिल्लें पत्र 11वा वस्वर आनी 11व्या वळींत तावन. भावार्था वरवींच सारा गर्भे जावची सकत मेळिल्ली. ताजे उपरांत आवय जावची प्राय तिका उतरली तरी आपणाक बसवणी दिल्लो देव विश्वासी म्हूण तिणें लेखलें. ह्या भावार्थाक लागून मोरोंक लागीं पाविल्ल्या एक मनशातान मोळबा वयल्या नेकेत्रा बरी आनी दर्या वेळेचेर रेवे बरी मेजूक जायना तितली संतत उब जाली. भावार्था वरवीं ती तांकां उब जाली. अब्रामाक आनी साराक देवाच्या बसवण्या प्रमाणे तांकां ती संतत उब जाली. आतां मोइजेच्या जिवितांत कितें जालें मागीर मुखार आमी वाचता मोइजेक ताच्या भावार्थांत देवान ताका कशें चलोवन व्हेलें. मुखार आमी वाचता 20 आनी 3ऱ्या वळींत. भावार्थाक लागूनच मोइजेच्या आवय बापायन तो जल्मातस 3 म्हयने पर्यंत ताका लिपोवन दवरलो. ताका लिपोवन दवरलो. तो भुरगो सोबीत सुंदर तांकां दिसलो आनी रायाच्या परमणा विरोध चलूंक ती कांय भियेली नात. भावार्थाक लागून मोइजेन जाणटो जातस आपूण फऱ्यावाचे दुवेचो पूत म्हूण वळखूंक इन्कार केलें. पळया न्ही गे. तो जाणटो जातास आपूण तुजो पूत न्ही म्हणून भावार्थान तो वळखता. देवाचेर पातयेनी दवरून तो वळखता. मागीर खोट्या करण्यांनी मेळटा तें क्षणीक सुख भोगचे प्रास देवाच्या लोकां सांगातांक कश्ट दग्ध बगूंक तो तयार जालो. आपणा कश्ट आसा दगदोनी आसा तर देवाच्या परचे सांगाता म्हाकाय आतां कश्ट येतले दगदोनी येतली. रायाच्या रावळ्यारान म्हाका सुख आसतलें जाल्यार तो ते कश्ट दगदोनी सोसूंक तो तयार आसलो भावार्था वरवीं. आनी इजिप्ताचे धन संपत्ती प्रास देवान मागलेल्याक मेळटा ते कश्ट
कितल्या की वर्ती ग्रेस्त काय म्हूण ताणें लेखले. पळया न्ही इजिप्तांत संवसारी सुख आपणाक आसा पूण देवान मागलेल्याक मेळटात ते कशें कितल्या की वर्ती ग्रेस्त काय म्हूण ताका समजलें. भावार्था वरवीं आमी आमच्या मनशांच्या चिंतपा सकतेन आमच्या मनशा जानवयान आमी चिंतल्यार अय्यो ताका रावल्यारान बरें आसलें न्ही राय आसो तो उत्तराधिकारी म्हणल्यार बरें ताका चान्स आसता न्ही राया उपरांत तसो राय जातो आसलो न्ही अशें आमी चिंतता. पूण म्हजेक ती ग्रेस्त काय देवान मागलेल्याक मेळटा ते कश्ट सोश्टी ती ग्रेस्त काय कितें म्हणून ताणें भावार्थान तें सत मानलें न्ही. आनी फुडल्या इनामाचेर ताणें आपली दिश्ट लायली. भावार्थान ताणें इजिप्ताचो गांव सोडलो. भावार्थान ताणें इजिप्त घरांचो गांव सोडलो. रायाच्या क्रोधाची ताका भिरांत दिसली ना. कोणाची भिरांत दिसली ना. भावार्थान रायाचो क्रोध तुमी जस्ट तिके चिंतून पळया. आनी खुनी केल्या एका इजिप्त घराची खुनी केल्या इजिप्तांत आसून ते रायाच्या रावल्यारांत आसून एका इजिप्त घराची खुनी केल्या म्हणटना रायाचो क्रोध सोडलो जाल्यार त्या क्रोधाची ताका भिरांत ना कित्याक भावार्थांत आसल्या मनशाक तसले भिरांत उपजना न्ही. पूण आदर्श देवाक पळयल्ल्या बरी आपल्या निर्धारांत तो थीर रावलो. भावार्थाक लागूनच मोयजेन पास्काची परवण चलयल्ली आनी शेळयेचे रगस दारवाटांचेर शिंपडायल्ले. भावार्थान जें कितें देवान ताका फरमायलें भावार्थान ताणें केलें. शेळयेचें रगत त्या दारवाट्याचेर ताणें शिंपडायलें आनी सकड इस्रायलीत गार बाचाव जाले. अशें विनाशकारी दूत इस्रायल घरांच्या मलगड्या पुताचेर हात उबारिना जालो. भावार्थानच इस्रायल लोक तांबडा दर्यांतल्यान सुके धरणी वयल्यान गेल्ले परी उतरोन गेलो. पळया न्ही भाव भयणीनो पोरसांव बिगजेचेर एका भावाची कितें शिकोन आयकोन आसलो. कन्नाडान तो भाव देवाचे उतार दिता आसतना ताणें 2 संगती ह्या विशयांत म्हणजे इस्रायलीत घरांक घेवन इजिप्तांत फोळण धांवता आनी तांबड्या दर्या सशीन ते येताना मुखार तांबडो दर्यो फाटल्यान इजिप्तगार गोड्या सावाराचेर रथांचेर येवन आसात आनी मोदें ये सांगता शिंपडल्यात शिरकाल्यात मुखार दर्यो आसा फाटल्यान दुस्मान आसात. एक घडी तुमच्या दोळ्या मुखार हाडा जाय की मुखार दर्यो तांबडो दर्यो विस्तार दर्यो आनी फाटल्यान गोड्या सावार आनी सैनीक दुस्मान. ह्या परिस्थितींत तूं आनी हांव आमी आसलें जाल्यार कितें जातालें. जालें म्हजें अंत जालें आनी म्हजें सांगात आसल्यांचें सत्यानाश जालें न्ही. पूण जें कितें आमी आयकलें कितें आयकलें भावार्थानच इस्रायल लोक तांबड्या दर्यांतल्यान सुके धरणी वयल्यान गेल्ले बरी उतरोन गेलो तांच्या भावार्था वरवीं. सोम्या तूं म्हाका आपयलें तुका सर साथ तुका साथ जालें कितेंच ना हें समजून म्हणजे भियेना. दर्यो पळोवन तांबडो दर्यो पळोवन भियेना फाटल्यान दुस्मानाक ह्या गोड्या सावारांक पळोवन भियेना. ताच्या भावार्थान तो देवाचेर पातयेनी दवरून तो सगळ्या लोकांक सुखे धरणी वयर चलोवन दर्याच्या पोलतोड्या आपण व्हरता. तर भावा भयणीन भावार्थाची एक सकत कितें पळया. पूण तुजो दुबाव इल्लो दुबाव तुजो भावार्थ दंडळयता देखून तुका आनी म्हाका देवाच्या उतरां वरवीं खात्री जाय जे देवाक आसात जालें कितेंच ना. आमी वाचता लुकाचो वांजेल पयलो आवस्वर 30 आनी 7 वळेन लूक चॅप्टर 1 and verse 37. लूक चॅप्टर 1 and verse 37. कित्या देवाक असाध्य जमचें कसलेंच ना. आयकलें गे देवदूत येता आनी मरी एक म्हणटा देवाक असाध्य जालें कितेंच ना. देवाक असाध्य जालें कितेंच ना. सगळ्या पयत पुस्तकान देवान तें सगळें साध्य म्हणलें दाखोवन दिलां भावा भयणीनो. देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. हें उतार तुका आनी म्हाका आमकां समजय. ते दाळ मात अजापा विज्मिता आश्चर्या आमच्या भावार्था वरवीं मात जातात. भावार्थ नासतना खंडीत जायना. देखून इतलें आतां पोरण्या तेस्तामेंतांत आयकलेल्या उपरांत नव्या तेस्तामेंतांत भावा भयणीनो नव्या तेस्तामेंतांत आमी वाचता भावार्था वरवीं मात्र देवाची दैवीक सकत आमी अनुभव करूंक शकता. आमी वाचता मातेवाच्या वांजेलांत 9 वस्वर मातेवाचो वांजेल 9 आनी वळ 18 तावन पडे आयका. मातेवाचो वांजेल 9 18 वळीन तावन. अशें जेजू तांचे लागीं उलोवन आसता सिनागोगाचो एक अधिकारी ताचे सरशीन आयलो. सिनागोगाचो एक अधिकारी जेजू सरशीन येवन अशें म्हणटा आनी ताच्या पांयां पडोन म्हणालो जेजूच्या पांयां पडटा आनी अशें म्हणटा
सैबा मुझे दुवेन आतांच प्राण केलो म्हणजे तू मेली ताणे प्राण केलो तू ये आणि तिचेर तुझो हात दवर मेल्ल्या दुवेचे तू ये आणि तुझो हात दवर आणि ती जीव जाताली हाका कितें म्हणटात माया म्हणटात न्ही हाका मॅजिक म्हणटात न्ही तुमगेर कोणी मेल्यार तुम्ही खंडीत जावन साक्रामेंतांतल्या जेजू वचून अशें म्हणूंक शकतात की सांगूंक शकतात की तुजो घोव मेलो जेजू ये जेजू हात दवर जेजू आपट जेजू गुण कर ताका उठय जेजू तशें गेल्यार पिशे म्हणूंक न्ही वो शताधिपती जेजू कडेन येवन सीधा म्हणटा म्हज्या दुवेन प्राण केलो म्हज्या दुवेन प्राण केलो तू ये आनी तिचे तुजो हात दवर आनी ती जीव जातली म्हणटा तशें ताजो भावार्थ पळोवन जेजू उठलो आनी गेलो आनी तो वेता वेताना आनी एक अजाप विजमीत घडटा आयका जेजून तांकां भावार्थाची देणे दिवना पूण जेजूचेर पाती येयली तांकां उब जाली जेजू कितें साध्य म्हणलें ताका कळ्ळें मुखार मुखार आयका तो वेताना 12 वर्सां तावन रक्तस्रावाचे पिडेन 12 वर्सां तावन रक्तस्रावाचे पिडेन वळवळची एक स्त्री कश्टोर आसली एक स्त्री ताच्या फाटल्यान लागीं सरली जेजू मेल्ल्याक आपणूक येता मेल्ल्या जीव करूंक येता आनी ताच्या फाटल्यान 12 वर्सां तावन रक्तस्रावान कश्टूंची स्त्री ताच्या फाटल्यान वता आणि ताच्या आंग वस्त्राचे पोंत तिणे आपडले पळय आनी ताच्या आंग वस्त्राचे पोंत तिणे आपडलें फकत तांचे आंग वस्तूर हांव आपडेन जाल्यार फकत ताचे आंग वस्तूर हांव आपणेन जाल्यार हांव बरी जातली हांव बरी जातली म्हणून तिणे आपल्या इतन्याक चिंतले मात्र ताका आपडल्यार पुरो हांव बरी जातलें म्हूण चिंतलें आनी जेजू फाटीं घुवलो आनी जेजू फाटीं घुवलो आनी तिका पळयोन म्हणालो तिका पळयोन म्हणालो हें उतार आमच्या काळजान मनान कोसोंदी भावा भयणीनो जेजू फाटीं घुवन तिका म्हणालो धैर्य घे धुवे मुखार तुज्या भावार्थान तुका बरी केली तुज्या भावार्थान तुका बरी केली धैर्य घे धुवे तुज्या भावार्थान तुका बरी केली देखून भावा भयणी उतार कित्याक तुज्या आनी म्हज्या आमच्या मतीक येना 12 वर्सां तो डाक्टरा वरवीं कांय करूंक जावना कितली तिणें जावं पुरो गुळयो गी कितली मात्रें गी वकात केलें जाल्यार ताजे वरी कांय जावना 12 वर्सां तावन रक्तस्रावाची पिडा आमी जाल्यार कितें करता पयलीं आसले सर डाक्टरान दाखोवन आसले पुरे पयशे खाली कन निमाणे आमी आतां साध्य जाल्यार पळया रितेरेक आपोवन पळया जेजूच्या पांया तळ व्हरून दवरून पळया देवाक उलो मान पळया म्हणून निमाणे आमी जेजू सरशी हाडटा आसले वय वय की न्ही पूण जेजू कितें म्हणटा धैर्य घे बाये धैर्य घे दुवे तुज्या भावार्थान तुका बरी केली आनी तेच घडये ती स्त्री बरी जाली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून ह्या 12 वर्सां तावन रक्तस्रावाच्या पिड्यांत वळवळच्या स्त्रियेक कशें गूण जालें तिच्या भावार्था वरवीं परतेन आमी वाचता आनी एका जाग्यार जेजू म्हणटा मातेवाच्या वांजेलांत 17वा वस्वर आनी 20वी वळ मातेवाचो वांजेल 17वा वस्वर आनी 20व्या वळेंत ताच्या पयलें 19व्या वळींत तावन आयका मातेवाचो वांजेल 17वा वस्वर 19व्या वळींत उपरांत जेजू एकसुरू आसतना शिस ताचे सरशी येवन विचारी लागले त्या देवसराक भायर घालूंक आमकां कित्याक साध्य जालें ना जेजून जायत्या देवसरां भायर घालें जेजून जायत्या पिड्यासांक गूण केलें पूण शिस म्हणटात आमकां कित्याक साध्य जालें ना मुखार आयका जेजून कितें म्हळें जेजून जाप दिली तुमचो भावार्थ भोव अस्कत देखून खरेंच हांव तुमकां सांगता एक सस्वाच्या कणा तितलो भावार्थ सहित तुमकां आसात जाल्यार ह्या दोंगराक हांगासो उठोवन थंय वस म्हणून तुमी सांगा आनी तो वेतलो जेजू म्हणटा सासवा तितलो भावार्थ वशीस म्हणटा ना आमकां साध्य जायना म्हळ्यार तांणी मनशा रुपार चिंतलें पूण भावार्थ आशिल्ल्यांक तुजो भावार्थ पूण सकत देवाचे भावार्थ तुजो भरवसो तुजो पातयेनी तुजी उसारणी तुजी संपूर्ण
चिंतनान शब्दान करण्यान भोगनानी संपूर्ण विश्वास तुवें दवरलाय देवाचेर तो भावार्थ तुजो पूण सकत देवाची आनी त्या दाळा त्या देवाच्या सक्ते वरवीं साध्य जाता आनी त्या दाळा देव म्हळ्यार हाजो अर्थ कितें हांगासो येदो व्हडलो पर्वत आसो येदो व्हडलो पर्वत न्ही गे आमच्या जिवितांत केदे व्हडले पर्वत ना आमी चिंता पर्वत म्हणटा गुडोत्त म्हणून आतां गुडो लेवल करूंक आमी कांय भावार्थ उसाची गरज ना JCB आसात इटाची आसात आनी व्हडली व्हडली यंत्रां आयल्यांत हाजो तो न्ही भावा भयणीनो आतां तुजे मुखार म्हजे मुखार आमचे मुखार आसले गुडे खंयचे दोंगर खंयचे पर्वत खंयचे खंयचे कश्ट आकांत अनवरां विघ्नां खंत बेजाराय सोलवोनी आमच्या मुखार आसले ते व्हडले व्हडले दिसतात केदाळा परिहार मेळात म्हाका इकंत केदाळा पयस वसात वाकांत कोण म्हणजे तन पयस करीत आतां तुका आनी म्हाका आसले व्हडले व्हडले पर्वत म्हळ्यार ते आमच्या मनांत व्हडले पर्वत जावन रावल्यात आमच्या काळजांत व्हडले व्हडले दोंगर जावन रावल्यात आमच्या दोळ्या मुखार व्हडले व्हडले अडचण्यो जावन रावल्यात देखून भावा भयणी नाका देव म्हणटा सास्वात इतलो भावार्थ दवर तुजे वरवीं जायना म्हजे वरवीं जाता म्हणटा देव देखून सवारपटी लोक येता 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 तांचे कश्ट कश्ट मेळ्ळ्या मेळ्ळ्या कश्ट सांगता हांवें कितल्या जाणां सांगलां आनी सांगचें कोणाक सांगूंक वचनाका तुजे कश्ट कोणाक खंयच्याय भावाक ह्या भयणी सांगूंक वचनाका कांय परिहार जायनात तुवें तिचे कडेन ताचे कडेन तांचे कडेन सांगल्या वरवीं तुजे कश्ट परिहार जाले म्हण चिंतिनाका म्हळें हांवें बदलाक तुजे कश्ट खाली जेजू मुखार दवर आनी जेजूक पळय जेजूक उसुबार जेजूक वयर हाड जेजूक तूं आनी चड आनी चड मानून घे हांवें केदाळ म्हणचें डोंट मॅग्निफाय युअर प्रॉब्लेम्स डोंट मॅग्निफाय युअर प्रॉब्लेम्स मॅग्निफाय द लॉर्ड जेजूक व्हडलो कन्न पळया तुमचे प्रॉब्लेम व्हडलो कन्न पळय नाकात भुता कन्नाडींत आमी पळयल्यार ल्हान वस्तू व्हडली दिसता न्ही गे तशें आमी ल्हान ल्हान सोंगती आमी व्हडल्या दोळ्यांनी पळयता भुता कन्नाडींत पळयल्या बरी आमकां व्हडल्यो दिसतात पूण ते कश्ट पळोवच्या बदलाक जेजूक पळया देवाक पळया त्या दाळा तुमचे कश्ट देवा मुखार काही ये नाही म्हाका आतां उडास आसा एका भयणीची एक शिकोण जॉयस म्हणल्या एका भयणीची शिकोण आमी सबार फावटी कश्ट आकांता वेळार आमी जेजूक दुरसातांव दोनींचेर शीस पयन करनासतना जेजू न्हिदोन आसलो आनी ते दर्यांत गलिल्याच्या सरोवरांत पयन करतना वादळ उठलें दोन बुडोवंक लागली आनी ते जेजूक उठयतात उठयतात आनी म्हणटात न्हीद लाय तुका कांय परवा ना आमी हांगा बुडता जेजू म्हणालो उण्या बावडटाच्या न्हू उण्या बावडटाच्या न्हू हांव तुमचे सगळें आसो न्ही तुमकां पातयेनी आतां तुमचेर गे हांव तुमच्या दोनींत न्हिदोन आसल्या रे हांव तुमच्या सांगात आसल्या रे म्हणजे तुमकां कांय बरो वचना पातयेनी ना विश्वास ना बावडटना न्ही गे उण्या बावडटाच्या न्हू म्हणटा आनी ती भयण म्हणाली शिकोवन दिताना कित्याक भियेताय तुजी जिवीत म्हणली ती दोन सगळ्या संवसार म्हणल्या दर्यांत वयर पोंदाव येताना कित्याक भियेताय तुज्या दोनींत जेजू आसा तर तुज्या दोनींत म्हळ्यार तुज्या सोवें तूं सत मानताय तुका जीव दिल्लो देव तुज्या सोवें आसा जाल्यार कित्याक भियेताय विस्तार दर्यो ल्हानशी दोन पूण ह्या ल्हानशा दोनींत श्रेष्ठ या वर्तो देव तुजे सगळें आसा म्हणलें समजून घे म्हणाली ती भयण म्हळ्यार हो संवसार विस्तार दर्या बरी ह्या संवसारांत तूं तुजें जिवीत ल्हानशी दोनी बरी आनी ह्या जिवीत म्हळ्यार दोनींत कश्ट आकांत येताना ह्या विस्तार दर्यांत तूं बुडताय सोलवताय दरी शेवटाताय म्हण तुका बगताना उडास कर बाबा उडास कर भयणी ह्या जिवीत म्हळ्यार दोनींत तुजे सवें जेजू आसा ताका उलो मार तो जावन आसा श्रेश्ठ त्या तुजो भावार्थ तूं सारताय देखून खंयच्याय की भिवची गरज ना जेजून म्हळा न्ही इजाया प्रवाद्याच्या बुकांत 40 आनी 3 वसवर दुसऱ्या वळींत हांव आमी वाचता आयजाया 43 वर्स 2 एंड द फॉलोइंग देवाचें उतर कितें म्हणटा तुज्या म्हज्या आमच्या जिणेंत आमी उदकांतल्यान चलतना आमी भिवची गरज ना ऐका तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवय आसतलो नयंतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात उज्यांतल्यान तूं सलशी जाल्यार तूं लासोन वेसोनाय उज्याचो जिबो तुजे भस्म करच्यो नात भावार्थ
सिंहाच्या दोलेंत दानियेलाक घालो भावार्थान ती सगळी सिंहां कितें जालीं मौन जालीं मौनी जालीं मात्र तेत्त दानियेलाच्या बुकांत आमी वाचता ते एक जण तांकां सळसळच्या उदकांत घाले पूण ते देवाक अर्गां स्तुती दिवंक लागले भावार्थ पावलूक आनी सिलासाक जैलांत घालो सांकलेनी बांदले तांकां देवाची स्तुती करन सुद्दां त्या भावार्थान देवाचो आदार मागूंक लागले तांच्यो सांकळी तुटल्यो भावार्था वरवीं देखून भावा भयणीनो देव खंयच्या रितीन ताचो आदार तुका आनी म्हाका आमकां जोड दिता आमी नेना पूण तुवें आनी हांवें आमी उलो मारचें गरजेचें किर्तन 90 आनी 1:15 विवळ आमकां सांगता भावार्थान तो देवाक उलो मार किर्तन 90 आनी 1:15 विवळ तूं उलो मारतना हांव तुका आयकता म्हणटा देव आयका तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता आकांतान हांव ताचे लागीं आसा ताका निवारता आनी ताका सन्मान तूं म्हाका उलो करता मारतना हांव तुका जाप दिता भावार्थान उलो मारा भावार्थान आमचे संगी आतां काल आमी विनवणेचे मागणे करनासतना कितल्यो संगी आमी मागूनच आसा एक दीस ना एक दीस देव आमकां खंडीत दिता एक दीस ना एक दीस देव आमकां जैत लाभयता आमी हर एक फावटी भावार्थान दुबावांनी आमी मागूनच आसा थोडी येतात दुबावतात इल्लो दुबाव आसली म्हणटात मागीर ना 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 आनी हांव मागना म्हणटात खंडीत मेळचें ना पण निरंतर तूं आनी हांव आमी मागून आसा देखून आमी वाचता न्ही सामार्काच्या वांजेलांत 11वा वस्वर आनी 26व्या वळेंत जेजू म्हणटा मागच्या पयलेंत तुका मेळ्ळा म्हणलो भावार्थुसार मार्कस वांजेल 11वा वस्वर आनी 26वी वळ मार्क चॅप्टर 11 वर्स 24 देखून हांव तुमकां सांगता कितें सकट मागण्यान तुमी मागतात तें तुमकां मेळ्ळांच म्हूण सतमाना हाका म्हणटात भावार्थ आनी मागास कित्याक आमी कोणा सशी आमकां गरजेक कोणा सशी वेता कोणा तो आमकां खंडीत मेळटा म्हणलें खंडीत आमकां खच्चीत म्हणटा आमी तांचे सशींत येता मेळटा खंय दुबावशे मेळात गी पळया दिता गी पळया समजाता गी पळया विसारया या ट्राय करया मेळना खंडीत मेळना ना हो म्हजो विश्वासी हो म्हजो वय भाऊ ही म्हजी भयण हांव जाणा ताका हांव वळखता ताका खंडीत म्हाका मेळ्ळें म्हणून तो हांव येता विसारता ताका म्हणटात तुमच्या संबंदा वरवीं तो भावार्थ तीर्थ जाला तुमची ती वळख तुमी एकामेका वळखाल्यात देखून तुज्या गरजेन खंडीत त्या भावाचो भयणीचो तुका आदार खंडीत मेळटा म्हणलो एक खात्री थारो म्हणटा आमी देखून तो भावा भयणीनो आमच्या भावार्था वरवीं देखून तो आमी वाचता कोरिंथकारां पयल्या दुसऱ्या पत्रांत 5वा वस्वर आनी 7वी वळ 2 Corinthians chapter 5 verse 7 सबारपटी आमी पळयल्यार महासत म्हणटा न्ही पळयल्यार महासत म्हणटा ऐका कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांचे दिश्टीन न्हय आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता भावार्थाच्या उजवाडांत आमी चलता सबारपटी आमी आमकां दोळ्यांची दिश्ट आसल्या माज जालें न्ही आमी सत म्हणटा देवाचें उतर आमकां सांगता नॉट बाय सायट बट बाय फेथ म्हळ्यार दोळ्यांच्या दिश्टीन पळयल्यार मात्र न्ही आमी भावार्थान सत म्हणटा तुमी पट्टा गेल्यार जाल्यार भाव भयणीनो थंय तुमी आयकलां जावं बरो ब्लायंड ब्रदर्स म्हणून तांकां दिसना दोळ्यान दिसना पूण तांकां दैवीक दिश्ट देवान फाव केल्या दैवीक दिश्ट स्पिरिच्युअल सायट म्हणटा आमी भावार्थाची दिश्ट सबार जण तांचे सशी येतात आनी तांकां मेळिल्ल्या वेळार ते तूं कोण म्हूण ते नेनात तांच्या दोळ्यांक कांयच दिसना पूण तुजें सगळें जिवीत ते तुका दाखोवन दितात तुज्या जिवितांत कितें घडलां म्हणलें ते सांगतात एक जन्माचें देण तांकां देवान प्राप्त करून अत्मीक दीस तांकां दिवन भावार्थान ते तुका तुज्या जिवितांत जाल्लीं सर गडितां दाखोवन दितात देवाचें उतर आमकां सांगता परत्यान आयका कितें म्हणून कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांचे दिश्टीन न्हय आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता आमी आमच्या भावार्थाच्या उजवाडान चलता देखून तुका आनी म्हाका आमी पळयल्यार महासत्मांचे तोमासान म्हळें न्ही हांवें पळयल्या शिवाय म्हजे हात म्हजे बोट तुज्या हातांच्या तूं गायांत घाल्या शिवाय म्हजो हात तुज्या कडवळांत घाल्या शिवाय हांव पातये ना जेजू कितें म्हणालो कितें म्हणालो तोमासा तुवें पळयलें देखून तूं म्हाका सत मानताय पळय नासतना म्हाका सत मानची कितली
कितली देखून भाव बहिण आमी पळोवना पूण आमचो भावार्थ आमकां दाखोवन दिता देखून देवाचें उतर आमी आयकोन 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 आमचो भावार्थ तिरकन घेवया देवाच्या उतरांत हांवें दोळ सांगलें तुमकां देवाचें उतर आयकल्लेल्या वरवीं आनी तें जेजू विशयान देवाचें उतर आयकल्लेल्या वरवीं जेजून केल्लीं सर कृत्यां जेजून दीस दिली कुरड्यांक जेजून तोंड्यांक सलाशें केलें जेजूक असाध्य म्हणलें कांयच भोगूंक ना तें साध्य म्हणून बापाचेर तो पातयेलो सर्गींच्या बापा हें सकट तुका साध्य म्हणून तो पातयेलो देखून ताका साध्य जालें देखून भावा भयणीनो आज तुजो आनी म्हजो विश्वास देवाचेर तुजो आनी म्हजो भावार्थ जेजूचेर तुजी आनी म्हजी फाती न्ही देवाच्या सक्तेचेर दैवीक सक्तेचेर आमी दवरून जिवंक शकता तर येवं दी कश्ट येवं दी आकांत कितें अनवरां विघ्नां पिडा शिडा दुस्मान कोणाक खंयच्याक भियोवची गरज ना कित्याक भावार्थान आमी देवाक उलो मारता तर भावार्थाचें मागणें देव कंडी स्विकार करता देखून भावार्थान जियोंक देवाचो आदार आमी मागया आमचो भावार्थ तीर जातलो आमी सत मानता हांव म्हणटा सत हांव मानता म्हळ्यार देवाचें उतर हांव मानून घेता देखून चड आनी चड देवाचें उतर वाचतना चड आनी चड देवाचें उतर नियाळ करतना तुजो भावार्थ तीर जावन घट जावन कितें तूं भावार्थान मागताय तेंच तुका देव फावो करता देखून जेजू म्हणान गे कोण दोग एक एका मोनान मागतात आमी वाचता माथेवाच्या वांजेलांत 18 वस्वर आनी 20 वळ कोण एका मोनाची जावन भावार्थान मागतात ते खंडीत आमकां लाभता माथेवाचो वांजेल 18 वस्वर आनी 20 वळ जैन दोग वा तेग मुझे नावी सांगाता मेळटा मुझे नावी सांगाता मेळटा देवाचेर पातयेनी दवरून सांगाता मेळटात भावार्थ उसान सांगाता मेळटात जेजूचेर आमकां भावार्थाचो भरवसो आसा तो देव तुका पावतलो देखून आमी सांगाता मेळून जेजूच्या नांवान आमी तुका देवाचो आदार जोड दिता म्हणून सांगाता मेळटात थंय हांव आसां तांचे मदगात थंय हांव आसां तांचे मदेगात तांचे सवे हांव आसां म्हणटात जेजू देखून भाव भयणीनो विनवणेच्या मागण्याक आमी केदाळ तुमकां सांगाता मेळ्ळा म्हणजे हाजो अर्थ वो तुमी भावार्थान आमी भावार्थान एका मोनाची एका भावार्थान आमी सांगाता मेळून मागतना तुका आनी म्हाका आमकां कितें सुनें जायना आनी कितें आमी मागलां तें मागच्या पयलेंच देवान तुका आनी म्हाका आमकां दिलां म्हणलें आमी समजून घेजे देखून तूं जेजून म्हळा न्ही गी माथेवाच्या वांजेलां 7 वस्व 7व्या वळीन तावन मागा भावार्थान मागा दितलो सोदा भावार्थान सोदा मेळटलें बोडेया भावार्थान बोडेया उक्तें जातलें कित्याक मोयजेन भावार्थान बेतकाठी मारली पात्राक भावार्थान मैजेन भावार्थान ती बेतकाठी उखल धरली भावार्थान अब्रामान भावार्थान गेलो तो खंय म्हूण नेनासन गेलो पावलो देखून भावार्थ नासतना कितें जायना भावा भयणीनो थोड्यांक सगळें पळयल्या शिवाय ह्या हातांत तांकां मनशा सेंबार मनशा रितीर मनशा जानवायाचेर तांच्या हातांत संवसारी रितीन सर सवलत्यो सर वस्तू सर कितें म्हणटात सहकार आसल्या शिवाय खंयच्याय कामांत हात घालूंक आमी भियेता देखून कोणाक देवाचेर भावार्थाचो भरोसो आसा पातयेन आसा देवाचें काम करूंक खंयचेंच आमकां उणें आसचें ना देवाचो आदार आमकां आसतलो देवाचो सांगात आमकां आसतलो जाल्यार तुका आनी म्हाका आपयलां तो विश्वास जावन उरतलो आनी तो तुका आनी म्हाका आमकां तो खंडीत जावन जें कितें येवजेना तुका आनी म्हाका ताणें दिलां तें संपूर्ण करूंक तो आमकां खंडीत आदार दितलो देखून भावार्थान हें काम आमी देवाचें काम करसून व्हरया खंडीत जावन देवाचो सांगात आमकां आसा जिसो सांगात आमकां आसा पवित्र आत्म्याचो आदार आमकां आसा म्हणल्यार आमी मतीन दवरून देवाचें उतर सत मानया आनी भावार्थान आमी हेरां खातीर मागया खंडीत जावन भावार्थान मागिल्लें सक्कड आमकां मेळटलें म्हणलो भरोसो दवरून आमी मागतना आमचेर पडिल्लो आशिर्वाद आमकां मेळिल्लो आमच्या भावार्था वरवीं मेळिल्लो तो आशिर्वाद हेरांकी तो फावो जातलो हेंच मतीन दवरया आनी देवाचें उतर सत मानया आमेन जिणयेच्या पैणार हांव कश्टांत पडटाना हर एका कामांनी सलवणी येताना निरास भोगून धैर्य सांडून हांव जियेताना तुजे बगर सुम्या कोणूच म्हाका ना तुजे बगर सुम्या कोणूच म्हाका ना जीवित मुझे सुम्या जीवित मुझे तुका दिता हांव सर्वस्व मुझे जीवित मुझे सुम्या जीवित मुझे तुका दिता हांव सर्वस्व मुझे